कुटुंबाचे जेजून भरपूर आशीर्वाद घालूंक आमी हे मिसांत मागुया. तशेंच जी बाबा भयणां ह्या वाड्यांनी पिडीत आसात तांकां बरी भलायकी आनी जी परदेसांत वावुरतात कारवार वावुरतात तांकांय बरी भलायकी फावो करूंक ह्या मिसांत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. जेजूच्या काळजा सारके जावंक आमचे आंगेल जावं दी. प्रितीच्या भावां भयणीनो, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब आयज आमी सगळीं एकठांय जावन सगळे भक्तेन आनी भावार्थान समरमतात. जेजूच्या काळजाची भक्ती आमच्या काळात अदीक वाडलोली पळोवन आमकां खुशालकाय भोगता. जेजूचे काळीज खऱ्यांनीच आमच्या घराब्यात एक व्हड स्तुती आनी कृपेचो तेवो आयज ह्या संवसारी राटावळींनी भरलेल्या समाजांत आमी जेतना आमचे घराबे तीर उरलोले जाल्यार जेजूच्या काळजाची भक्ती आनी देख आमच्या जिवितांत आपणावंक एकदम गरजेचें. जेजूचे काळीज मोगान वखसण्यान आनी सजमीकायेन भरलोलें काळीज हे गूण आमच्या घराब्यांत आमी जेतात तेन्ना आमी सगळीं आमच्या घराब्याचें तारण करूंक पावतल्या. तर ह्या परबेच्या मिसांत वांटो घेतना आमचे आनी आमच्या घराब्याचें जिवीत जेजूच्या काळजाक सारकें जावंक आमचे आवडे आनी मागणी बापाक उबारुया. जायते फावटी आमचे काळी जेजूच्या काळजा सारकें जावंक दूख धरून पातकाचें भोगसणें आमी मागुया. आपारकी सर्वोदयदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो भुरग्याक सांगता मनांत चिंतून तोंडाक धरून वायट गजाल बरें करून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे म्हजो पयलो सदांच सांकवान उडयली सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी वळा म्हणून राखून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. Praise
संसाराची भक्ताता आमची काकूतो बापाच्या उस्यात बसलाय आमचे मागे ऐकून घे विद्यात पोवीस आपल्या सगाती बापाचे म्हणे जेसू Krista eklos tu povi eklos tu Yeshua eklos tu प्रार्थूया ह्या वेळार आमच्यो गोरस आमची मागणी आमी जेजूच्या हातांत घालुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा आयच्या तोबाची परबे दिसा तुझ्या प्रितीवंत पुताचे काळीज आमी आनंदान वंदिता. आतांच्या अप्रमीत मोगाच्या देण्याचो दिनवाशी काळजान उगडास करता. ह्या सदां वावते जोडींतलें दैवीक जिवीत आतांतूच आपापलेली कुर्बेची सुबाम देणी घेवन दादोशी जावंक आमकां फावो कर. हे आमी मागणें करता आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सव्य आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. इजाकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर देव अशें सांगता, हांव म्हज्या हिणाक राखतलो, आख्या हिणाची सोद करतलो. जोली मोली शिपडल्या शेल्यांक सोदतल्या गोवल्या भाशेन हांवूय म्हज्या शेल्यांक सोदून काडटलो. दुवरेन आनी दाट कालोखाक लागून जंय जंय त्यो सांडून गेल्यात थंय तावन हांव तांकां सोडयतलो. जे देसांनी ते पावल्यात त्यो देसांतल्यो हांव तांकां भायर काडटलो आनी सगळ्या देसांतल्यो एकठांय करून तांच्या काशा गांवांत हांव तांकां परतून भितर काडटलो. इस्रायलाच्या दोंगरार जोरी लागीं आनी लोक रावतल्या जाग्यांचेर हांव तांकां चोरवाक व्हरतलो. बरे हिरवे चोरवान हांव तांचें पोट भरतलो. इस्रायलाच्या उचल्या दोंगरार थावन चोरो दितल्या थंय बरो चोरो आसलेल्या जमनीर ते विसव घेतले आनी इस्रायलाच्या दोंगरार तांकां उत्तम चोरो गावतलो. हांवूच म्हज्या शेल्यांक चोरयतलो आनी तांकां आड पडोशें करतलो. अशें उलयता तो दोनी सर्वेस्पर. सांडलोल्यांक हांव सोदतलो, दुखवलेल्यांचे गांव बांदतलो आनी ओस्कोत जाल्यार तांकां गोट करतलो. मोठी आनी मजबूत आसा तिकाय राखतलो. हांव ताचो खरो गवली जातलो. देवाचें उतर हे. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. परमेस्पर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सगळीं म्हणया, परमेस्पर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांचवी जार तुजी चोरोना, तुय म्हाका विसव तूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय, तुय म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयता. जबाब, परमेस्पर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. कालोखान कोड्ड्यान हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दान्या कोणक्या सयत गोठाय दीर म्हाका तूं दिताय. जबाब, परमेस्पर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. अपजाप जावन दुस्मान पडयतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. धमधमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण कुरपा दिसान दीस घोशघोशीत म्हजेर देंवतली. देवदाना तुज्या मोगाची. जबाब, परमेस्पर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां.
सासणाचे बिरार म्हाका गावले उर्शीत गौर म्हज्या देवाचे हेच तिकान म्हज्या काळजाचे जबाब परमेस्पोर म्हाका सोडयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. बागयोन पावलोन रोमकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, बरवसो आमकां फटयना कित्याक आमकां दिलोल्या पवित्र आत्म्या उद्देशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला. कितेंच करूंक आमकां सोकोत नासली तेन्ना क्रिस्तान तांचो निमलोलो वेल पावतोच खोट्यान पासोन आपलो जीव दिलो. एका बऱ्या मनशा पासत कोणूय एका वेळार मरोन फुडें सारलो जाल्यार खरेंच म्हणल्यार प्रमाणीक मनशा पासत लेगून जीव दिवंक कोती. पूण आमी पाटकी आसल्या तेन्ना लेगून क्रिस्त आमचे पासत मेलो अशें देवान आपूण आमचो मोग करता म्हूण दाखयलें. ताच्या रक्ता लागून आतां आमी प्रमाणीक जाल्या म्हणटच अदिकूच तो आमकां देवाच्या क्रोधांतली निवारतलो. आमी आजून दुस्मान आसल्या तेन्ना आपल्या पुताच्या मरणा उद्देशी देवान आमकां लागीं काडल्यात म्हणटच आतां आमकां लागीं काडल्या उपरांत ताच्या जिविते उद्देशी अदिकूच तो आमकां तारण दितलो. तितलेंच न्हय, ताजे वरवीं आमकां आतां लागीं काडल्यात देखून आमचे सोम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी देवा सोवे आमी कुशाल आसाव. देवाचें उतर हें. आमी सगळीं उबी रावया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून फारिसेवाक एक वपार सांगली. तुमचे मदलो कोण एक 100 मेंढरां आसलोलो मनीस तातूंतलें एक मेंढरूं सांडलें जाल्यार तें 99 रानां सोडून एक सांडलां तें मेळसर ताका सोदूंक वचनासतना रावत. आनी तें मेळ्ळें उपरांत तो खुशाल जावन ताका खांदार मारता आनी घरा पावतोच इश्टांक आनी शेजाऱ्याक आपोवन तो म्हणटा, म्हजें सांडलोलें मेंढरूं मेळ्ळें म्हूण म्हाका परबीं दियात. तेच भाशेन हांव तुमकां सांगतां, जिवीत बदलपाची गरज नासलोल्या 99 बऱ्या मनशां पासत संतोश जाता त्याहून अदीक एक वायटवो मनीस जिवीत बदलीत जाल्यार संतोष स्वर्गार भोगतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रिच्या बाबा भयणानो, आयज आमी ह्या कपेलान जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब समोरंतात. आनी जेजू आमकां म्हणटा, सगळीं तुमी कोश्ट सोंसतल्यानो वज्याच्या बाराकाल आसलोल्यानो म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान
करतलो. ही उतरां जावन आसात बरवाशाची आमकां. ह्या गवळीक वर्साचो विशय बरवसो आमकां फटयना आनी ही उतरां आमकां धीर आनी बरवसो दिता की जेजू सदांच आमच्या सांगाता आसा. जेजू म्हणटा संवसार सोरो पर्यान हांव तुमच्या सांगाता आसतलो. आमकां गरज की आमी ताचे सोरशी येवंक तें गरजेचें. जेन्ना आमी ताच्या संबंदान जियेता तेन्ना आमकां ताची गोठाय बळ मेळटा सगळ्या कोश्टांक आडकुड्यांक पुरो करूंक. हें आमकां बरवसो दिता. तुज्या बाबा भयणांनो, आयज जायतीं आमी आमच्या जिवितांत खोस त्रास आटे विटे आसात. ते जावन आसा जिविताचे भाग. पूण ह्या कोस्ता त्रासां वेळार आमचो बाबार्थ जेजूचेर अखंड आसूंक जाय. आनी जेन्ना आमचो बाबार्थ जेजूचेर अखंड आसता तेन्ना जेजूची गोठाय आनी बळ आमकां मेळटा. ताका लागून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू सांडलोल्या मेंढऱ्याची खबर आमकां सांगता. कशे तरेन जेन्ना आमी देवातान पयस वेता पूण देव आमचे सोदीक येता. आमकां जिवीत बदलूंक नवसरूंक तवलो मारता. आनी जेन्ना आमचें जिवीत बदलता नवसरता आनी परत आमी देवाच्या संबंदांत जिवंक लागतात तेन्ना आमच्या जिवितांत खुशालकाय भितर सरता. शांती मेळटा, समाधान मेळटा. तें गरजेचें. हाताच लागून प्रिच्या बाबा भयणांनो, देव आमचें खालतें काळीज पळयता. जेन्ना आमी ताचे मुखार ल्हानवीक जाता, ल्हान जाता, खालती जाता तेन्ना देव आपली दयाळ दिश्ट आमचेर घालता. आमकां ती वोपार जेजून सांगलें का दोर वसूरदार आनी फारिज्यो मागणें करूंक वेता. पूण देव त्या दोन वसूरदाराचे मागणें आयकता. कित्याक आपलें किरकोळपण देवा मुखार तो ओळखून घेता. सायबा एक पातकी म्हजी काकलूत कर. असली खालतीकाय देवा मुखार आसूंक जाय. हें गरजेचें. ल्हानविकाय दुलोबाय आमी म्हणटा. राज लागून प्रितीच्या बाबा भयणांनो, देव आमचें काळीज पळयता. हें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. देव आमचें भायलें रूप पळयना, आमचें काळीज पळयता. कित्याक ह्या काळजान ताचें बिराड सदांच आसा. पवित्रित्वेचें बिराड देव आमच्या काळजांनी बिराड करता. ताच्या आमचें काळीज जावंक जाय मंदीर देवाच्या मोगाचें. तें गरजेचें. देवाचो मोग आमच्या काळजांत वाडत वचूंक जाय. आनी जितलो देवाचो मोग आमच्या काळजांत वाडटा तितले आमी तो मोग दुसऱ्यांक दिवंक पावतात. मोगाचें काळीज दुसऱ्या मनशाक सजमता, बक्षिता, बरेपण दिता दुसऱ्या मनशाक. हें गरजेचें. जसो देव आमचे सगळे उद्दार जाता, आमकां बक्षिता, आमकां बरेपण दिता, तेच भाशेन आमी मनशां कशीं एकामेका सवें बरेपण, मोग, मोयपास दाखोवंक जाय. तें गरजेचें. आमचें क्रिस्ती जिवीत हेंच
आमकां करूंक आपयता. मोगाचें जिवीत जिवादाच लागून सगळ्याहून व्हडली आज्ञा जेजू आमकां सांगता ते म्हळ्यार करात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो. हें जेजू आमकां सांगता. म्हणल्यार असल्या मोगाचें काळीज आमचें जावंक जाय. आयज आमचें काळीज जायते फावटी आपस्वार्थान भरलोलें जाता. दुसऱ्याचें आमकां पडलोलें ना. दुसऱ्या सवें काकलूत दया भोगसणें आमी दाखोवंक सोदिना. अदीक दुस्मानकायेन आमी जिवंक सोदता. एकामेका लागीं उलयना. एकामेकाक आमी किकोन करता. एकामेकाक वायट उतरांनी उलयता. हें आमच्या काळजांतलें भायर सरता. आमच्या काळजांतल्यान भायर सरूंक जाय मोग. मोगाच्यो कोरण्यो दयाळ्यो कोरण्यो आमकां जेजू सांगता. पूण जायते फावटी आमचें काळीज दारून जाता दुसऱ्या सवें. अशें जावंक पावना. त्याच लागून आमचें जायते आमी तेर्स करतना म्हणटा जेजूच्या काळजाचो तेर्स. कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. ही उतरां आमच्या काळजांत रिगूंक जाय. फकत तोंडानूच उचारल्यार जायना तीं. आमचें काळीज खऱ्यानूच जेजू भाशेन जावंक जाय. कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. हें आमचें काळीज जावंक जाय. नाजाल्यार आमच्या क्रिस्ती जिविताक अर्थ आसचो ना. आमी बायलोच दोबाजो करूंक उरतले. पूण जशें परी देव आमकां म्हणटा ही पोरजां म्हाका ओटांनीच परगडटा ताचें काळीज म्हजे तान पयस आसा. अशें आमचें जिवीत जावंक पावना. आयज ही परब आमकां उगडास करता. जशें परी जेजू काकलूतसार जालो, दयाळ जालो, उदार जालो, मोगाळ जालो, तेच भाशेन आमी काकलूत दया मोग मोयपास दुसऱ्या सवें दाखोवंक जाय. हें करूंक आमकां करपा ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक सर पदवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरवी सांबाळलो. आंकवार मारितान जल्मलो. पोच प्लकाल ताणें कोस सोंसलें. ताका खुर्सार चडलो. तो मेल्लो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो शिवून जालो. स्वर्गात चडलो. सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसलाय. ती त्या जिव्या मेल्ल्यांची मुसबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभी भक्तांचो एकठार पातकाचें भोगसणें कुडीचें जेवणपण ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरज आमची मागणी आमी देवाच्या हातांत घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपल्या हातांत घातलेल्या हिंडाक देवाच्या उतराच्या चोरवां आनी भोव पवित्र संस्कारा वरवीं सासनीक जिविताचे वाटेर चलूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी सगळ्या नागरिकांचो एकवट सांबाळचे खातीर कसलोच वेगळोचार करिना जावंक आनी नितीन दर एकल्याक आपली सत्य जिवंक सोंपेपण फावो करूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. आमच्या गोराब्यांनी मोग शांती आनी एकवट अदीक वाडूंक आपस्वार्थीपण आनी गर्व सोडून दिवन भोगसणें घेवन आनी दिवन आमचे कुटुंबाचे संबंद तीर करूंक आमकां मोगाचें काळीज फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागे आयकून घे
आमी आमच्या जिवितांत मोगाचे गोवाय जावन सदांच बरें तें विचून काडूंक आनी वायट पयसावंक खास तरेन आमच्या पेल्याचे बरेपणा खातीर आमी वावरूंक आमकां उदार आनी मोवाळ जेजूच्या काळजा सारकें काळीज फावो करूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयज जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब करतल्या बाब सेवेरिनो मास्केरेनस आनी ताचे फॅमिलीक देवान आपल्या देण्यांनी बरोवन मोगान एकवटान शांतिकायेन आनी कुशालकायेन वाडूंक तांचेर बापाचें बेसांव मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या तिनूय वाड्यांच्या गोरेब्यांचेर आनी जाणी ह्या कपेलाक उदार मोनान आदार दिला त्या गोरेब्यांचेर आशिर्वाद मागून क्रिस्ताचे मोगाचे गोवाय कशे आनी जेजूच्या काळजा सारकें काळीज आमकां फावो कर म्हूण ह्या मिसाचे बलिदानांत देवाची कृपा आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. स्वर्गीचे बापाय, थोडीशी मागणी आमी तुज्या हातान घातल्या ती स्वीकार कर म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमीन. उंडो आनी सोरो जेजून आपणाचीच भेट केली तेन्ना बापाची येवजण आनी उदारपणाची चाल संपूर्णयक पावयली. हो उंडो सोरो भेटयता आमचे सर्व जिवीत आमच्या बाबाच्यान फॉल उस्क्या कोणटी सूख आनी दूख याज्ञिकायेच्या हातांत घालता. मिसा भेटेंतल्या हो साडो उंडो आनी सोरो बदलून जेजूचे मांस आनी रोगोत जावंक पावता. तशेंच आमचो वावर आनी कोश्टी जिवीत ओदीक फळादीक जावंक ही भावना उंड्या आनी सोऱ्या बराबर बापाक उबारुया. दानातोरी वेळार कितका उया C14 पेज नंबर 34. C14 पेज नंबर 34. तातून गावता आमची मोना तू कोरपिता स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता कोवा उडो आल्तार हाडटा ताका सोरो समोर दिता आमचे सुख दूख सोरबेटोयता मानून घे म्हूण विनोद करता कोवा उडो आल्तार हाडटा ताका सोरो समोर पिता आमचे सुख दूख सोरबेटोयता मानून घे म्हूण विनोद करता. म्हज्या बाबा भयणानो म्हज्याने तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नखे बेसबेच्या दबाक सर्वस्वर मानता. भू मोगाळ बापा तुझ्या प्रितीवोन पुताच्या काळजाचो उतरावरतो मोग पळोवन हे आमचें बलिदान दोयेन मांडून घे. आमच्या असक्तायेक लागून आमी परतून परतून तुका अपमान करता. तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकलुतीन आमच्या अपराधाचें बोगसणें आमकां दी. क्रिस्ता
आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर काय सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगवलेल्या ताच्या कोनवडांतलें व्हांवलें रगत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्काराची पवित्र सोबेक फुटली जोर. सर्वणेचे चोरी संतोशान तान बागोवच्याक आपल्या विणलोल्या काळजान सरवंडारान सगल्या मनशांक आपयता. देखून आतां देवदूतां भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco सर्वेस्पर तूं. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवाक उत्सर्गीत तुका सोयसो. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गीत तुका सोयसो. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धरून इदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोवची. तेच पळी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी ससनी कराराचें हें रगत. पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. तुझ्या कुसर आमी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडून सोम्या. संवसाराच्या सर्वंडारा आमची सर्वण कर. बापा जेजूच्या मरणाचा आनी पुनर्जीवनपणाचा आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो औंडा आनी सर्वणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडाय रगत शेवतल्या आमां समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. परस्परा आखे पृथ्वीचेर दिसतालोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्योत बापा, फिलिपिनेरी आमच्या गौरी बापा आनी सगळ्या ह्या दिका वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगात वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणींची उदी करून ह्या आमच्या वाड्यांतल्या सगल्या मेलेल्यांची काफलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेत सांग तुजें पळदडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर.
आम्हा सोमेस्तांची परदेसांत वावुरतेल्या आमच्या भावां भयणींची पिडेस्त आसलेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योवन जुजे भाग्योवन धरून दुता आनी सोर्व काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत फ्रांसीस आसिसी, सांत क्रिस्टोफर, सांत फ्रांसीस शावेर, सांत आंतोन, सांत देवाज आनी कालकाताच्या सांता मादर तेरेजाचे विनवणेन शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं, त्या जेसू सांगाता, त्या जेसूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलाल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बकस आनी आमकां टायने पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवा. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवा. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटो आनी सोर आकातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकाचेर न्हय पूण पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाला. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिया. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराची पाप काटुली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराची पाप काटुली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराची पाप काटुली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका पावला आनी तुज्या कावस्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना गीत गावया. D30 पेज नंबर 63. D30 पेज नंबर 63.
सोत्रेता जेजू तुका उडयता तुजी वाट पळयता तुका घेवन खोशी जाता आमचे काळीज सोत्रेता जेजू तुका उडयता तुजी वाट पळयता तुका घेवन खोशी जाता प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, ह्या प्रितीमोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. ताचे वरवीं स्वयंभाव व्हरतो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. अशें तुज्या पुता जेजू चडशी आमकां अदीक अदीक ओरून घे आनी आमच्या बाबा भयणां सवें तो खरें जियेता म्हूण ओळखून मोगान तांची चाकरी करूंक आमकां करपा दी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसूया. प्रिच्या बाबा भयणांनो, पादविगाराच्या नांवान फादर जोवियर, फादर विक्टर आनी हांगा दोनूय मिसाचे भेटेंत वांटो घेतलेल्या यादनिकाचे नांवान फादर फेलिक्स आनी फादर मार्कूस, ते गांवचे पूत, तांच्या नांवान तुमकां सगल्यांक आमी जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परबेची परबी दिता. देवान तुमचेर, तुमच्या गोराब्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमी मागता. तशेंच जी पिडेत आसा तांकां देवान
बरी भलायकी दिवची आमची हांगासर परदेसांत तारवार काम करता तांकां देवान राखची सांबाळची आनी सुबाम देण्यांनी भरची म्हूण आमी मागता. ही आयची परब करतल्या सेवेरिनो मास्कारेनस आनी फामील हांचे पासत आमी देवाक दिन वाचता आनी अर्गां दिता आनी देवाचो आशिर्वाद हे फामिलीचेर पडूंक आमी मागता. आमच्या तिनूय वाड्याच्या भाव भयणांक आनी हे मिसाच्या बलिदानाक वांटो घेताल्या भाव भयण्यांक आमच्या कपेलाच्या कमिटीच्या नांवान तुमकां सगल्यांक उंडूंडीत फेस्ताची परबी आवडटा. जेजून तुमचेर सुबान आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सगल्यांक बरी भलायकी दिवं. ही परब करतल्या बाब सेवेरिनाक ताचे बायलेक आनी भुरग्यांक आनी आवयक आमच्या दिनवास. जेजून तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. हे कपेलाक जायत्यांनी उदार मनान आदार दिला. पयशांचो ताचेर आनी ताचे फामिलीचेर आशिर्वाद मागता. हे मिसाचें बलिदान भेटयलां आमच्या युगोरीच्या कुराक फादर जोझफाक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. फाद मार्कुसाक आनी फाद बेलिसाक तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी मागता जेजून लागीं तांचेर आपले कुरपेन आनी जाणवायेन बोर म्हूण आपल्या इंदवांक फावो ते तो चोरो दिवं. आयच्या कोयराक मुजगांक देव बरें करूं म्हणटा. ताणें बरें गायनां करूं आनी बरें म्युजीक वाजोवन आमकां उमेद हाडली देखून. ह्या नोवेनाचे लादायेन करतले वावरतले भयणी देवान आपले देण्यांनी बरो म्हूण मागता. बाब पास्कोलीन आमकां जायतो आदार दिला. हेय कपेला खातीर पयशांचो तसोच वावर करून देवान ताचेर आनी ताचे फामिलीचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. आमचो बाकार बाब जो आंतोन लावरेन आनी ताचे फामिलीक खूब देण्यांनी बरो म्हूण मागता. वर्साचे वर्सा मुखार आर्ग घालूं बाब सेबास्टियन पेरेरा तुमकां सगल्यांक येवकार दिवंक वावुरता. देवान ताचेर आनी ताचे फामिलीचेर आशिर्वाद घालूं. ऑल्टो देखो केला बाय सांशा तेजेरय भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. तेज पोरी आमचो आमदार बाब क्रूज तो म्हाका सदांच सांगतालो फेस्ता आपूण येतो म्हूण. पूण आयज तो आपल्यागे वेळ काण तो आमचे मोदें आहा आनी मागोता देवान ताका बरो आशिर्वादान आनी देण्यांनी भरून आनी आमच्या आदाराक हे मुखार पावों. हे पावट ऑल्टर टेबल आनी एक ल्हान मेज भेटयलां ताचेर आनी ताचे फामिलीचेर जेजून आपलो आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. सगल्यांनी कान मारून फेस्ताचो वावर केला ताचेरय देवा बापान आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. हे कपेलाक हे वर्सा पयशांचो आदार दिला. हे पोरी एडवर्ड फेरांव 5000, जॉफी फेर्नांडीस 3000, मिया फेर्नांडीस 2000, पीटर डिसोजा 2000, डेलिसिया हुर्टाडो 1000, बेंजामिन फेर्नांडीस ग्रास कार्टर 500, जेसी कार्डोज एंड फॅमिली 5000 आनी वेलिना फ्रिडा अफोन्सो 2000 आनी जोझफ वेगास 2000, वेल विचर कोडेवाडो 500. तांकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हूण मागता. मुनी स्कुलाचे बेटेचो माधुलोबा जेजू मुनी स्कुलाच्या सोडवणदारा घाल एक तुजी नदर आमचे वयर जे
तुझ्या लागीं गोडशें जावन एकलो आमचे भितरचे कशी मनान आपणाची वेळाच्या दिसार कोरता तुझ्या ओहोवी काळजाक खबर उंचांनी किडनाक तुका ओळखूंक ना साबारांनी तुजी बेपरवा पळोवन तुज्या उपदेशांची तुका पाट ओवल्या ए गो दयाला जेजू सुचुरे करून आमचे आनी ताचे ओडून हाड तांकां समेस्तां तुज्या बागीवंता काळजाता जा सायबा पाठशाय न्हय गांवांतल्याचो आनी तुज्या सोशिले खेतीक कोडसोरूंक ना ताचो गोगोल दिव्यांग कुत्र्याचो फुड्यान जे तुका सांडून गेल्यात पोतोशें कोर बेगीनूच बापाच्या घरा मोरावार जावन ते दोगियांनी आनी उपासांनी जा सायबा पाठशाय आपूण फोटोन तुकी जियेता ताचो चड करून तुजे सोशिले पयस सोडल्यात ताचो परते आपूण मार तांकां समेस्तां स्वताच्या बांडारांत आनी वावरताच्या एकवटांत जावच्या पासून बेगीन एकूच न्ही आनी एकूच भोंवडी जा सायबा पाठशाय समेस्ताचो जे आजून आसा बुडलोले कालोखांत काडून तुमचे पावय आसतना रावूं नाका ताका समेस्तां उजवाड्याक आनी देवाच्या राज्याक निवास सायबा तुज्या विगोची सगळे दिनातली ही सगळी वर्सां संवत्सर आनी एकचार निर्मी संवसाराचे एके शिमेक जावन दुसरे शिमेक पर्यंत जावच्या हो एकूच सोदोक जावन येवकारी जाणें मारता आमकां सारोसांव अनोद आनी मान तुका सासणाचे सजना अशें जावं आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय समता येवं तुजी खोशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत आनी आमी आमचीच ग्लोरिया बक्षिता तशी आमची पत्तां घोस आनी आमकां ठाणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां काबार तुजे दये आसा वस्तुऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोचो पुरची बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उपकार शेमोटा कितका उरल्या Ani staka
बारीक बालक दारुणाई काळजाक रमलो आमच्या पातका अपराधाचो बालो पिंसून काळजात रमलो मोचें सूं तुमचेर घेयात आनी मोचें शीत जायात कित्याक हांव शांत आनी खालत्या काळजाचो प्रार्थुय देवा तुज्या पुताचें काळीज आमच्या पातकांनी वेदलें तातूंतच मोगाची शिमे नासरोली भांडारां दयाळपणी आमकां तूं वाडटाय तर आमच्या भक्तीपणाचो मान तुका दिवन तेच बरोबर फावो तें फारीकपण दिवंक आमकां उपकार कर तेच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वेलिना फ्रीडा आफोसान 20,000 दिले जेजो वेगळ 2,000 आनी वेल विसर कोडेवाडो 5,000 दिले सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी चड कोण बाब गुरुजाक आनी फादर जोसेफाक मार्कुसाक आनी फेलिक्साक आनी म्हाका त्या गुरुजाबान सदां आमचे वांगडा येयल्या पडमो देव बरें करूं.